गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या पार्किंगेंतल्यो दुचाकी गाडयो चोरी जावपाची घडणूक घडपाक लागल्या, पूण प्रशासनान ह्या घडणुकेचेर मात्तूय लक्ष घालिनात असो आरोप दुयेंत्यांक मेळपाक येवपी लोकांनी केलेली आसा. देखून प्रशासन पार्किंग सुवातेचेर सीसीटीव्ही कॅमेरा लावपाची मागणी लोकांनी केल्या. म्हजें नांव दत्तराज आनंद कारबोटकर. हांव बांबोळी, म्हजी आई बरी ना, सो ॲडमीट आसा ती हांगर. सो तिका लागून हांगा येयला आनी तीस 24 तारखे हांवें गाडी हांगा पार्क केल्ली दिवाळे दिसा. घरा कडसून येताना आमी जेवण बीन घेवन येयल्लो हांव तिका. सो मागीर नॅक्स्ट डे हांवें 25 तारखे रातची पयली हांगा गाडी ना म्हाजी हांगा. मागीर सॅक्युरिटी कडेन चॅक केल्लें हांवें सॅक्युरिटी कडेन, तें म्हणपाक लागलें हांगा इन्सिडंट तशें मोस्टली जायत आसता म्हणून गाडयो चोरता विकता बी म्हणून. आनी तेंच्यांनी म्हाका हॅल्प केल्लो गाडी सोदपाक, पूण ती गावना. मागीर ते म्हणटाले कित्याक ती गाडी आनी अशी चोरीत आसता म्हणून. आनी कांय अशें ना, पुलीस कंप्लेन केल्ली, पुलीस कंप्लेन हांवें तें आवटपोस्ट आसा थंयसर तेंकां विचारलेले. ते म्हणटाले हांगा कितें कॅमेरा बीन ना म्हणून सगळे प्रॉपर्टीन कांयच ना म्हणून. हांव अशें गव्हर्मेंटा कडेन मागता की असो आनी कोणा कडेन असो इन्सिडंट जावंक जायना. सो गव्हर्मेंटा हेजेर दखल घेवचें आनी मातशें कॅमेरा तरी प्लेस करपाचें आमी प्रॉपर्टी, कित्याक आनी नॅक्स्ट टायम दुसरे कडेन कोणाचें अशें जावंक जायना प्रॉब्लम म्हणून.